कुचेली धपको दिवपी सुभाष नायकाच्या खून प्रकरणात म्हापसा पुलिशेन बार धनी एरन फर्नांडीस आणि रानपी रामप्रसाद हांकां ताब्यात घेतला। पुलिसांनी ह्या प्रकरणा भोवतणी जाळे घट्ट केल्ल्यान खर चौकशी सुरू आसा। हांव सुभाष हरमलकर कुचेलच्यान उलयतां। हांव सुभाष रामा नायकाचे बॉडी आमी पोस्टमॉर्टमाक व्हेली पळय तेन्ना काल आमी तेजे हरशी फिनरल करपाक घातले। मागीर कळ्ळें कित्याक तांकां सपोर्टूय नासलो। तांकां सांगलेलें हांवें कितें कंप्लेंट करा म्हटल्यार ती म्हणाले नाका आसूं कितें कंप्लेंट आमच्या फाटल्यान कोण ना बॅक मारूंक शकता कोणूय। तरी आसतना हांवें सांगलें ना। मागीर तांकां कळ्ळें कितें इतलो लोकांचो सपोर्ट मेळ्ळो कितें येयले ते लोक खूब हांगासर जमा जाले। तुमी करा कंप्लेंट करा आनी आमकां डावट आसलो ताका मारलात म्हणून। मारला म्हणजे कितें ताका फ्रॅक्चर बी नाकांतसून रगत येतालें हेतून कानांतसून येतालें। तरी आसतना ती करूंक सोदता म्हळ्यार आमी सांगलें करा म्हळ्यार लोक पळय आमकां सपोर्ट केलो तेचे हेचेर आमकां कोणें तरी पुलिसाक कंप्लेंट केलें। आमचो तो गौतम एडवोकेट बी येयलो आनी कोण येयले सपोर्ट केलो आनी कंप्लेंट करून मागीर पुलीस येयले आनी तेची बॉडी व्हेली पोस्टमॉर्टमाक व्हरोन आयज पळय आमी सकाळीं पोस्टमॉर्टम करपाक बॉडी येयली तेची आनी तेन्ना कळ्ळें कितें आमकां डॉक्टरान सांगलें। आमी आयकून तेचो रिपोर्ट सारके सरप्रायज तेच्या कानांत एके सायडीनसून सारके डॅमेज सारके मोडलेलें भितरल्यान। तेच्या नाकाक फ्रॅक्चर आसलो मल्टिपल फ्रॅक्चर तेच्या नाकाक आहा चस्टाक फ्रॅक्चर आहा तेच्या फाटल्यान बॅकबोन मोडलेलो आहा। बॅकबोन सारको म्हणजे असो मोडला कितें कसो मारला तो एक तर पांयान मारून प्रेस केल्लो आसतलो तेका नाल्यार कित्याक तरी आपडला। मागीर तेचो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आहा। म्हाका असलो आनी त्या मनशाक जर मारप हो कोण तो सारको मूर्ख आसतलो आनी तांकां अशें शासन जावंक जाय की तांकां भितर उडोवन तांकां सारके लायफ टायम हें दिवंक जाय तांकां। सो आमकां ते दुबाव कळो आसलो। दुबाव आमचो सगळ्याच लोकांचो सपोर्ट हे आसले सगळे एक म्हणटा ओके दोन म्हणटा ओके पूण सगळे जितलो लोक येयल्लो वाड्या वयलो लोक सगळे सांगा हो इन्सिडंट मिन्स हो इन्सिडंट म्हणचो तो नॉर्मल डेथ न्हू हें जाय पूण ताका कोणी तरी मारला। सो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो लोकांचो म्हणून आमी मागीर लास्ट टायम एका कंप्लेंट केली पुलिसांक हाडलो आनी ताचे बॉडी बांबोळे येयली मिन्स एका पोस्टमॉर्टमाक कित्याक दुबाव आसलो आमकां ताका कितें तरी केलां मिन्स हे इन्सिडंट जावपाचो कारण तो मागीर कंप्लेंट केली। मागीर पुलीस बीन येयले गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी हेल्प केलो आनी ताका राती काल फ्युनरल आसलें ते पोस्टपोन केलें। आयज डिले जालें एक दीस डिले पूण ते डिले जालो म्हणून आमकां तेचो फूल रिकॉर्ड मेळ्ळो आनी सारकें सगळें प्रूफ मेळ्ळो। जर तर आमी कालूच हें केल्लो आमकां कांय मेळचें ना तेचो कोणी मर्डर केला तें कांयच मेळचें सगळें क्लोज जातलें मिन्स कोणाकूच काय म्हणजे लोक ह्या कारणानसून आयकतले ह्या कारणानसून सोडटलो आसले आनी कोणी केला तो आपूण राजा जातलो आसलो म्हण फुडें तो कितें तहेंच करतलो आसलो आनी फुडें करतलो आसलो ना हें ना। पूण आतां आमकां डॉक्टरान हें केलें। डॉक्टरान म्हाका स्पेशली येयलो आनी पुलीस आहलो म्हाका सांगलें ताका मारला म्हणचो बेश्टो मारूंक ना बरो मारला म्हणचो दोगा जाणांनी हो मारला खूब मारला। हो स्काल म्हणटा तो काना कडलो स्काल फुटान डॅमेज जाला पूण तेचे भितुरले पासून नर्व्स म्हणटा तो डॅमेज म्हणजे चिंत तूं कितलो डॅमेज जाला। चॅस्टान म्हणटा ह्यो हांगा रिब्स आहा 2 रिब्स सारक्यो क्रॅक गेल्या। इंटरनल स्टमकान म्हणटा तो खोटो मारल्यात नाल्यार पंची बऱ्यो नॅटान मारल्या ब्लिडींग जाला हांगाय इंटरनल चॅस्टाकूय तहें चॅस्टाचेरूय मारल्या। फाटल्यान बॅकबोन ताका दांडो मारला आनी खंयसर तरी मेजार नाल्यार कितें पॉयंटिकाचेर मारला तो फूल प्रेस जावन भितून गेला। इवन पांयाचेर दांडो मारला रोड तसलो काय ना दांड्यांनी मारला ताका दांड्या कितें तरी मारला आनी फूल हें जालें। पूण आतां आमी हांव कितें मागता इतलो तर जाला और फूल मर्डर आनी हितून कांयच ना कोण रिवेंज घेता आनी हें करता तो हो जाला मिन्स हो जालो मर्डर म्हणचो मनीस वाचता कित्याक हें ना तें पूण फूल मर्डर आनी हेचे वरसून आमकां जाय कितें काल आमी कितें कंप्लेंट केल्ली डावट आहा आतां आमी 100% म्हणटा तें शुअर हो मर्डर आनी आमकां हे केसीचेर फुडलें इन्वेस्टिगेशन जाय आनी हांव मागता कितें पुलिसांची तेंच्यांनी हेचेर सारकें हें करपाचें इन्वेस्टिगेशन करपाचें तेंच्यांनी बेश्टीच ही केस ही करपाची न्हू कित्याक फुडें आतां हें जालें ना जाल्यार फुडें तहेंच जातलें तो आनीक फुडें कोणाक मारतलो ताका मारपाक कारण कितें पिवपाक केन्ना वयता बसता ते थंयसर केन्ना वयता तो
की ताका कितें तरी तो पियाला म्हणून तो पियाला म्हणून कोण भायर हाडून मारप न्हू ताका खंय पयलीं मारला मागीर ताका पळय भितर येला ताका पुसला म्हणजे रोगात बिगात तेजी कितें आसा जाल्यार पुसला आनी मागीर ताका कोण तरी आमचो एक फ्रेंड आहा तेणी ताका घेवन येयला ना बारान वाटेसून चलोंक येता ताका चलोंक बी जायनासलें खंय सारकें कळ्ळें तुका मागीर काल ते हांवें ते कोण तो नांव गोव्याची कोण तो भुरगो हाडलो तो आतां काल हाडलो तो कोणाक हाडलो तो एरन काल आमी त्या एरनाक हांवें काल फोन केल्लो आनी तेणी म्हाजो फोन उखलूंक ना कळ्ळें मागीर तेणीच म्हाका फोन केलो तेन्ना हांव दारान आसलो हांगा माड्यार आसलो तेन्ना तेणी म्हाका फोन केलो बाबा तूं आपल्या नंबरार कॉल येयला म्हटल्यार हांव शेल्लें उलयतां ना म्हटल्यार हांवें म्हटल्यार तूं कितें जालें रे काल काय विचारलें तेका हांवें मागीर तेणी झगडी जाल्यार ते ताका मारल्या पूण मारूंक ना जाल्यार तूं म्हटलें यो आनी तेजे फॅमिली घेवन सांग तो म्हणलो आपल्याक कोण मारीत जाल्यार तुका म्हटलं कोण मारचो ना कोण हात लावचो ना स्वता तो गाडी घेवन येयला हांगा आनी तेज्या वांगडा आनी एकटो कोण येयला कळ्ळें तुका ताका कोणी हाडूंक ना ताका तो कोणी जबरदस्ती ताका फोन मारलो यो रे धमकी बिमकी दिवन कोणें ताका हाडूंक ना तो स्वता घेवन येयला गाडी घेवन येयला हांगा आनी लोकांनी उठयला कितें आमी खंय ताका वचून 10 जाणांनी हाडले अशें म्हणटा हे कोणी हे रॉंग उलयता पळय तेका मारलो खंय बारार मारलो का बारान मारला मारला आनी तेजी सीसीटीव्ही कॅमेरा डिलीट केल्याक 3 दिसांची आमकां ते जाय न्हू डिलीट कॅमेरा डिलीट केले फुटेज डिलीट केले बाराचें नांव कितें खंय आसा एक्झॅक्ट हांगा येयल्लो पळय तो चूक मागपाक हय हांगासून येयला पूण कोण ते आमकां खबर ना अजून तेच म्हणून ते आमकां खबर ना आमकां रिपोर्ट जाल्लो अननॅचरल डेथ हे आमचे डेथ म्हणा पयलीं सो बेज ऑन दॅट आमी युडी एक 33/2026 रेजिस्टर केल्ली आनी डेड बॉडी आमी आमच्या कस्टडीन घेतली कितें तेंचे एलिगेशन्स आसले की ती मर्डर म्हणून सो तेचो आमी आयज पोस्टमॉर्टम केलो पोस्टमॉर्टमाचेर ताका इंजरीज मेळ्ळ्यो बेज ऑन इंजरीज आमी ते डिस्कस केले आमचे सुपिरियर वांगडा आनी तेजे चेडवान कंप्लेन दिली स्नेहा पांडुरंग धारगलकर की तेज्या बापायक एसॉल्ट केला आनी तेजी डेथ जाल्या म्हणून सो बेज ऑन हर कंप्लेन आमी ऑफेन्स रजिस्टर मर्डर ऑफेन्स रजिस्टर केलेलो आहा आयज आनी तितून 2 जाण एक्यूज पर्सन एरॉन आग्नेलो फेर्नांडीस आनी रामप्रसाद गुओन GUIN गुओन बोथ नियर ऑल्गा बार रेस्टॉरंट कुचेली हांकां आमी आतां ताब्यान घेतलेले आहा आनी अरेस्ट केल्लेले आहा आनी फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन आमचें सद्या चालू आहा हो तेचो चेडो आनी हो बार चलयतालो एक्झॅक्ट कितें इन्सिडंट घडलो त्या जाग्यार इन्सिडंट आतां अशें प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी आमचे कळटा की तेंचे भितून एसॉल्ट जाल्ले थंय हितून बार्रान आनी ही इन्क्वायरी पयली आतां इनिशियल इन्क्वायरी आहा आतां सद्या आतांच ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आहा आतां आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू दवरलेलें आहा मल्टिपल इन्क्वायरीज म्हणल्या फुडें सडन प्रोवोकेशन अशें कळलेलें आहा आमकां कितें तेंच्या भितून कितें अल्टरेशन जालें हितून बार्रान आनी तेच्या वयतून झगडी जाली गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.